रहा कुड्डावाडी फोर नंबरान आमचो वाव खूब वर्सां जाली जांग नासलो खूब एमएलए येवन गेले कोण करया करया म्हणटाले पूण करी नासले पूण आमचे एमएलए सांगल्या पर्यंत ताणें रोखडेंच एक्शन घेतलें आनी पयलें काम हें सुरू केलें आतां आमच्या सालिगांव मुड्डावाडीच्या गांवांत तें भांगर मुड्डावाडी म्हणटात आनी आतां तें काम जातलें आनी हें काम मेन गरजेचें आसलें सगळ्यांक सगळें ह्या भावाची गजाली जाताली शेजारी थंय दुसऱ्या पासून पूण आतां हें काम जातलें आमकां गॅरेंटी आसा कित्याक आयज ताजो नाल पडला आज मुड्डावाडी सालिगांव हांगा एक नाला कन्स्ट्रक्ट करपाचें एक रिक्वेस्ट आशिल्ली खूब तेंप जालो तो इनकम्प्लीट आशिल्लो म्हणल्यार आमी हे दोन फेजीन घेतल्या सो 5 लाखाचें काम आतां करता आनी 5 लाखाचें रोखडेंच फुडल्या कांय दिसां भितर हो फूल कम्प्लीट जातलो सो दोन फेजींनी आमी दोन हो नालाचें काम घेतलां तशेंच आनीक 3 वर्क्स घेतलेले आसा ते आमी फाल्यां परवां तेवताचे ते इनॉग्रेशन करतले तशेंच लुकास बाबान सांगलां तशें आयज हांगच्यान सालिगांवच्यान आमी कामां सुरवात केल्या हॉट फिक्सिंग ऑफ रोड फ्रॉम जंक्शन टू सेमिनारी हें काम कम्प्लीट जालां फक्त मदीं पायपां घातलेल्या कारणान आमी ऑलरेडी तेजे सायडीन वायडनिंगेचें काम चालू केलां सो तें आमी शुक्रार दिसा आमी तें काम उक्तावण करुया सो कंटिन्युअसली आमचो फोकस आमी सरपंचायती भितर गिरी तुमी कंटिन्युअसली कामां पळयल्यां जायत आसा ती आनी आतां मेन सगळ्याकून चड फोकस आतां आमचो सालिगांव ह्या विलेजीन पंचायतीन दिलेलो आसा सो ह्या हितुनी मॅक्झिमम जीं कामां आसा ह्या दिसांनी आमी सुरवात करतले म्हाका दिसता जवळ जवळ 10 डॅव्हलपमेंटल कामां साळगांवान आमी आतां पास केलेलीं आसा आनी फुडले कोड लागच्या पयलीं सगळीं कामाची सुरवात जातली उक्तावण जातलें हांव अनेकदां देव बरें करूं म्हणटा पंचायत सरपंच लुकास बाब तशेंच सगळे पंचायत मेंबर डेप्युटी सरपंच उत्कर्ष आसा दया आसा आनी सगळे उरलेले मेंबर की तेंच्यांनी एक एकठांय जावन आमी जेन्ना काम करता तेन्ना हें सदांच काम फुडें वता आनी बरे तरेन जाता हें हांव सदांच म्हणटा आनीकूय तेंचे वेस्टर्ना कडले रोडाची रिक्वेस्ट आसा ते आमचे हांगचे जे कॉन्स्टिट्युएंट आसा आमचे गांवकारी आसा तेंच्यांनी ते रिक्वेस्ट केला तेंय आमचें काम फुडें व्हेलेलें आसा तें थोड्या दिसां भितर तेजे कामाचें तें उक्तावण जातलें सो वेरियस वर्क्स वेरियस डेवलपमेंटल ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर हो आमी साळगांव पंचायतीन घेतलेलो आसा साळगांव मतदारसंघान साळगांव पंचायतीन सो हेजी सगळीं कामां हे दिसांनी आमी सुरवात करता कोड ऑफ कंडक्ट लागच्या पयलीं हांवें सांगलां तशीं जवळ जवळ 10-12 कामां हीं आसा हीं आमी सुरवात करतले आनी जें विकासाचें काम साळगांव मतदारसंघाच्या 5 पंचायतींनी आसा त्याच नेटान साळगांव पंचायतीनूय त्याच नेटान हीं सगळीं कामां जावन पडटलीं हांव अनेकदां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या हांगच्या लोकांक की तेंच्यांनी आमकां आशिर्वाद दिला म्हणून आमकां हीं कामां फुडें व्हरूंक मेळटा तेंच्यांनी पंचायत निवडून दिली तेंच्यांनी आमकां निवडून दिल्या सो आमची एक कर्तव्य जाता की लोकांची स्थायीक लोकांची जी जी कामां आसा आमी फुडें व्हरूंक जाय आनी म्हाका दिसता आमी युनिटीन ही कामां फुडें व्हरतले सगळ्यांक देव बरें करूं कित्याक सरपंचान म्हटल्या प्रमाणे की कितलेच वर्सां कितलेच आमदारीन गेले पेंडींग खूब आमकां जावंकूच ना सो कितले स्ट्रेस आसा हो कामाचो कितले इंटरनल वर्क्स आसा मेन करून वेस्टिनाचो जो रोड आसा हो खूब तेंप जालो तेंचो अप्रोच रोड आसा फ्रॉम मेन रोड टू भितर त्या खुबश्या कारणांक लागून म्हणजे पावसानान तो मोटरेबल आसना थंय वचपा सारकें कांयच हें आसना आनी भितर जर पावलो तूं वेस्टेंडा कडेन जाल्यार थंय सुद्दां इंटरनल रोड आसा आमी ते लास्ट टायम कोणाक तरी रिक्वेस्ट करून हॉट मिक्सींग जावंक ना पूण एक कॉन्ट्रेक्टराक रिक्वेस्ट करून मातशे तो तेजे पॉटहोल्स काडलेले पूण थंय म्हणजे अशें आसा मनसून जाता तेन्ना की गाडी घेवन जावं चलून सुद्दां ह्या वाटेन कशेंच वचपाक जायना हांवें तो प्रायोरिटीन घेतला आनी जेन्ना आमी थंय फिरताले इलेक्शनाच्या टायमार त्या टायमार आमी लोकांचे थंय सगळ्यांचे एकूच आव्हान आशिल्लें आमकां की हो रस्तो सगळ्याकून बेगींतल्या बेगीन करचो म्हणून तो रस्तो इनफॅक्ट सरपंचाकूच पडटा आनी सरपंचूय तो कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा आमचे कडेन सो ही जी गरजेची कामां आसा जी कामां खूब तेंप जालो पेंडींग आसा ज्या कामांक लागून लोकांक स्थायिकांक त्रास जाता ही कामां आमी प्रायोरिटीन फुडें घेतलेली आसा आनी तुवें विचारल्या भशेन जी पेंडींग कामां आसा ही कम्प्लीट करून दिवपाचें आमचें धोरण आसा आनी आमी करतले हो नाला कितले स्ट्रेस आसा कितले हो आमी 2 फेजींनी घेतला म्हणजे 5-5 लाखाचो 2 फेजी घेतला सो एक फेज आमी आतां चालू करता आनी रोखडीच आमी म्हणजे जाता जाल्यार कोडा पयली नाजाल्यार आमी कोड लागलो आमकां हें करूंक मेळचें ना कोड जावं अख्खो जो नाला हो स्ट्रेस हो फूल कम्प्लीट करतले मुड्डावाडी आसा वॉर्ड नंबर 4 खूब तेंप जालो हें घेतलेलें रेजोल्युशन घेवन घातलेलें आतां तें जाल्या आतां आमी इनॉग्रेशन करता आनी केदार सरान हें फुडें घेतल्या त्या बद्दल हांव केदार सराचें देव बरें करूं.